In a push for cleaner streets, the Murmagaon Municipal Council inducted 12 new garbage collection and utility vehicles, including a GCP, to improve waste management in Vasco. The fleet was handed over in the presence of Vasco MLA Krishna Salkar and Murmagaon MLA Sankalp Amonkar. The initiative, backed by CSR support from JSW Group and Goa Shipyard Limited, aims to enhance efficiency and promote scientific waste disposal. पहिले सुवातेर मर्मागोवा म्युनिसिपल काउन्सिल पहिले त्यांचे सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता. खास करून चेअरपर्सन बाब गिरीश बोरकर तेजे खाला जाल्ले आसा आनी तेजे सगळे काउन्सिलराक खाला. तेच भाशेन दाजी सालकरचे स्थानिक हांगासरले आमदार आसा आनी तशेंच बाब संकल्प आमोणकरूय आसा. आमकां तिगांयकू म्हणजे मुर्मुगांव तालुकान गार्बेज कलेक्शन सायंटिफिकली कशें मॅनेज करपाची सदां चिंता आसा. आनी तुम्ही पळया गेल्या 4 वर्सां जे हेजे पयलीं केन्ना जायनासलें तशें फास्ट काम तिनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता आनी तें काम जाता जाता सायंटिफिकली गार्बेज मॅनेजमेंट जावपा जाय जाल्यार मॅन एंड इक्विपमेंट आसपा जाय. आनी 12 ट्रक म्हणजे जेसीबी आनी वेगळे वेगळे फंक्शनल ट्रक्स आसा ते तुम्ही पळयता, हांवें सांगपाची गरज ना. आनी हे यूज करता जाल्यार आमकां मॅन पॉवर जाय. मॅन एंड मशीन दोन्ही आसपा जाय. मॅन ना जाल्यार कितें फायदो. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे JSW तशेंच गोवा शिपयार्ड लिमिटेड अंडर CSRूय तेणी आमची मदत केल्ली आसा. आमी सरकारानूय मदत केल्ली आसा. आमचें कर्तव्य जावन आसा मदत करपाचें. पूण CSRचेर जेन्ना बाकीचे लोक मुखार सरतात दाखयता तेंचीय काळजी आसा आमची गार्बेज बरे भाशेन मॅनेजमेंट करपाक. हांव एकूच हांगा येवजिता सगळे आमी मेळून काम करपा जाय. एकटो कोणी काम करपाक शकना. जे मॅनेजमेंट ऑफ गार्बेज आसा ते इम्प्रुवमेंट येवपा जाय. वास्को शूड बी अ क्लीन सिटी, मुर्मुगांव शूड बी अ क्लीन सिटी, दाबोलीम शूड बी अ क्लीन प्लेस. आमी ऑलरेडी ते मिशन मोडान गेल्ले आसा दाबोली आनी आमकां थिंगाय JSWन हेल्प करून आमी म्हाका दिसता एक ट्रक चलयता आनी म्युनिसिपालिटी पावना तेन्ना आमचो ट्रक थिंगा चड पावता अशें दिसता. आतां इतले ट्रक येयल्ले आसा म्युनिसिपालिटी चड पावपा जाय हांव मागता. आनी तेका लागून चीफ ऑफिसर आमचे बाब सिद्धी विनायक आसा तशेंय करून एक तशें इमिडिएटली घेवपाचें आनी हे ऑपरेशनल करपाचें तुजें काम जावन आसा. पोस्ट फॅक्टर एप्रुवल घेया. तूं पयलें एप्रुवल गेल्यार केन्ना जावपा ना. तुम्ही स्ट्रेट अवे घेया आनी हे ना जाल्यार ही मशिनरी कांय यूज ना जाल्यार आमकां हे मशिनरी चलोवन आमचो शहर लिंप दवरपा जाय. कित्याक आमी पळयलां आतां हाल्ली तुमी आयकलां आसतलें हिंगा ना जाल्यार थिंगा आमकां खूब प्रॉब्लेम जाता. गार्बेज लोक हितून उडयता, नाला आहा तितून उडयता, कुसता ते उदीक कुसता आनी मागीर कितेंय जावपाक शकता. तेका लागून एक दुसरे भाशेन एक चळवळ कशी जावपा जाय इन मॅटर ऑफ क्लिनलीनस. आमी जे क्लीन एंड ग्रीन गोवा म्हणटा आमी मुर्मुगांव करून दाखोवया. आमी तिगूय मेळून करून दाखयतले आनी तेच आमची प्रयत्न आसतले. हांव तांकां आमचे म्हाजे दोन्ही सांगाती आमदार बाब दाजी सालकार आनी बाब संकल्प आमोणकर तांकांय हांव हितून परबी दिता की बरें काम हे तुमी करून हाडले. आनी गिरीश खरें तेणें दाखयलें की आपण लांब टर्मार उरलो. हांव मुद्दम सांगता कित्याक म्हाजे जाय ती टिकाय तेणें कितें तरी करून दाखयलें. शाबासकी ताका आनी तेजे स्कूल काउन्सिलाक की अल्टिमेटली यू ऑल हॅव फॉलोन इन लायन, डन गुड वर्क, कंटिन्यू डुईंग गुड. म्हणजे बरें काम करून दाखयलें. खूप बरें दिसता. आज अराउंड 12 गाडयो म्हणजे JCB धरून गार्बेज ट्रक्स धरून बाकीचे सगळ्यो म्हणजे कोणी झाडां बिडां उडयले अशे पसून ट्रक्स एकूण 12 गाडयो आनी एक तर बरी नविदाद म्हणटा ती आता ट्री कटराक पसून एक आमी क्रेन ताणी घेतल्या. म्हाका दिसता फर्स्ट टायम अशें हिस्ट्रीन इतल्यो गाडयो म्हणजे आज हाडल्या. त्या खातीर हांव सगळ्यात पयलीं आमचे चेअरपर्सन ताचे अभिनंदन करता की इतले सगळे फ्लीट गाडयांचे हाडले आनी जाणे करून आता फुडल्या काळात म्हाका दिसता गार्बेज कलेक्शन जावं नाल्यार ट्री कटिंग जावं जंय आमी पावना नाल्यार ट्री कटराक एकदां पावसान पसून एकदां तो पावना जाल्यार क्रेनीर पसून ट्री कटिंग करपाक मेळटलें. गार्बेजीचे इतले ट्रक्स आनी ताच्या खातीर हांव चेअरपर्सना बरोबरच हांव JSW आनी गोवा शिपयार्ड तांणी हांगा अंडर CSR एक्टिविटी